बनाओ काय सगळ्या एक करून काय जायचं ना गोवा जाऊन येतात आय सगळं दाखवून येतात पणजे मार्केट होलसेल थंयसर आमकां खंयचे नुस्तें पळोवंक मेळटलें कितें नुस्तें पळोवंक मेळटलें पळय जर तुमकां हो व्हिडियो आवडलो लायक करा आनी फुडलो व्हिडियो पळोवपा खातीर सबस्क्रायब आप चॅनल करा ఏందా పంజిమ్ మార్కెట్ సో వాట్ వి ఆర్ ఫైండింగ్ ఎస్తే